मुगच्छनु तुमका सर्वांक प्रणाम। देव बरो दीस मागता आनी आयच्या दिसाच्या कार्मेल प्रेरण ह्या देवाच्या उतराच्या नियाळाक तुमकां स्वागत मागता। हो नियाळ आमी त्रिंदादीक उलो मारन सुरवात करया। बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमीन। आज मे म्हयन्याची 20 तारीख पास्का काळाचो सोवो बुधवार। आज पवी सभा सियानासो सां बेर्नाडीन याजक हाचे स्मरण करता। आता सुरवातेक आमी देवाचे उतर आयकूया। आयचे पहिले वासाप धर्मदूतांची कृत्या च्या पुस्तकांतले विंसला अध्याय 17:15 20:2-18:1 पावला संगता गेल्ले ते जण अथेन पर्यंत ताका वन गेले। सिलासन आनी तिमोतीन जाता तितले बेगी येवन आपणाक मेळाचे म्हणली पावलाची ताकीद घेवन ते बेरेयाक फाटी परतले। पावल अरेओपयोगाच्या सभे उजीर उबे रावलो आनी हे परी उलोवंक लागलो। अथेनाच्या मनस्तानो सरतनांनी तुमी विशेष भक्तीचे मनीस म्हणून म्हाका स्पश्ट जाला। तुमच्या शहरांतल्यान हांव भोवून आनी तुमी आराधन करता त्यो वस्तू पळोवन आसतना अपरिचित देवाक म्हणून बरं आसलेली एक वेदी म्हाका मेळ्ळी। तर जाका तुमी वळख नासतना आराधन करतात ताची हांव तुमकां वळख दिता। हो संसार आनी तांतू आसलेल्यो सर वस्तू रचलेलो देव सर्गा संसाराचो धनी जाले निमती मनशांनी बांदलेल्या देवळांनी तो वस्ती करिना वा ताका कांय उणें पडलां म्हणले बरी मनशाचे सेवे सक्रेची ताका गरज ना। कित्याक तोच सर मनशांक जीव स्वास आनी सर्व वस्तू दिता। एका मनशातावन सगळे मनशाक ताणे रचला आनी सगळ्या संवसारार वस्ती करीशे केला। तांचो चारित्रीक काळ आनी तांच्या देशांच्यो गडी निश्चित केल्ल्यो ताणेंच। मनशान आपणाक सोदीचे वा सोंसपाचे आनी क्रमेन आपूण तांकां मेळाचे म्हूण आशिल्ले ताणें केला। पूण निजाकय आमचे मदल्या कोणाय तावन तो चड पयस ना। कित्याक ताचे थंय आमी जियेतांव चलतांव आनी आसांव। जसे तुमच्याच कवी मदल्या थोड्यांनी अशें म्हणलें आसा आमी ताचे संतत। तर आमी देवाचे संतत व्हय जाल्यार देव मनशाचे कलेन वा चतुरयेन केल्ले भांगाराचे वा रुप्याचे वा फातराचे मुर्ते सारको म्हूण आमी लेखनाये। देवाचे उतर हे देवाचे वडुपकार। हाच्या कीर्तनचो श्लोक सर्ग आनी संसार भरल्यात तुज्या वैभवान। आयसो वांजेल जू आमच्या वांजेला तावन विंसला अध्याय 16:12-15 सर्वेस्पर तुमची सवय आसो तुमचे सवय आसो साजू आम परमने जेजू ख्रिस्ताची शुभ वर्ता वाखांनी तुका सुमया। जेजून आपल्या अशें सांग म्हणे आनीकी जायत्यो संगती हांवें तुमकां सांगच्यो आसा पूण आतां तुमकां त्यो वावोंक तांकां ना। सदाचो पवित्रात्मो आयलेल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक वन पायतलो। आपलेच की उलोवंकसो ना आपल्या आयकलेच तो उलयतलो। ह्या शिवाय फुडें घडच्यो आसा त्यो संगती तुमकां तो कळयतलो आनी तुमकां कळयतलो त्यो संगती तो म्हजे तावन घेतलो आनी अशें म्हाका महिमा दितलो। जे बापाचे ते सगळे म्हजेच देखून हांवें म्हळें तुमकां कळयतलो त्यो संगती तो म्हजे तावन घेतलो।
देवाचे पुत्र हे वखानी तुका क्रिस्ता। मगाचे न्हू आमी एकामेकाच्या वळखीन आमी जियेतात, जायते जाणांची वळख आमकां आसा, आमच्या कुटुंबांत आमकां एकामेकाची वळख आसा, आनी ही वळख आमी एका व्यक्तीची कशी दाखोवन दितां, म्हणटा हो मनीस अशें, हो मनीस तशें, ह्या मनशा थंय असले शगून आसात, गूण आसात, हो मनीस अशें करता, तशें करता, अशें आमकां एकामेकाची वळख आमी करून दिता। संप्रदायाच्या नांवान, संप्रदायाच्या हुद्द्यान, संप्रदायाच्या गुणान, संप्रो खंयचेय एका विशेश गुणा वरवीं, विशेशता वरवीं त्या मनीस मनशाची वळख आमकां जाता। पूण कितें घडटा आमच्या जिवितांत आमी जाणो, जायते पटी अशें आमी सांगचें आसा, हो मनीस कित्याक अशें करता म्हाका समजना, सोंपरा आवय बापूय भुरग्यांक म्हजो पूत अशें कित्याक करता, कित्याक तो तशें करता, अशें करता म्हणले सवाल परतून परतून आमच्या मतींत येता। सोंपरो वर्सांभर आमी तांचे सांगता जियेतात, पूण संपूर्ण वळख आमकां त्या व्यक्तीची आसा। सोंपरो घोवाक, भायलेक, भुरग्यांक, आवय बापायक, त्या भाव भयणीक इतली वर्सां आमी सांगता जियेल्यारय संपूर्ण रितीन आमकां तांची वळख जायना। तांचे जिवीत एक मिस्तर म्हणले भाशेन आमच्या मतींत उरता। तर मगाच्या भावनान भयणीनो, आमी सांगता जियेवन, सांगता खेळोवन, सांगता वाडल्या मनशाची संपूर्ण रितीन आमकां वळख नाच जायना जाल्यार ह्या दिसांतल्या देवाची वळख आमकां जाय तरी। एक सवाल तुमचे मुखार, देवाची कितली वळख तुका आसा, देवाक तूं कितलो वळखताय? खंडीत देवाची वळख आमकां आसा, म्हणजे देव अशें पवित्र पुस्तकांत आमकां देवाची वळख आमकां करून दिल्या। देव काकुळदार, देव मोगाळ, देव मायपासी, देव बोक्सानसो सागर, देव सदांस आमचे सांगात आसा अशें वळख आमकां आसा। पुणून देवाची निसायकी संपूर्ण रितीन वळख आमकां आसा गे? खंडीत ना। खंयच्याय सांता भक्ताक देवाची संपूर्ण रितीन वळख जाल्ली ना, कित्याक म्हळ्यार देव अगणीत, आमच्या मतीच्या गिन्यानाक समजनातलो तो एक देव। जेन्ना हांव देवाक संपूर्ण रितीन समजता तेन्ना हांव देवाक म्हज्याच चिंतनाक हांव लिमीट करता, ते देखून देवाक देवाची वळख संपूर्ण रितीन आमकां हांव सादीच ना। तो एक अपरिचित देव म्हणत, कित्याक आमी देवाक समजता आमच्या गिन्याना प्रमाणे, पूण जे कितें आमी चिंता तो देव न्हय, जे कितें आमी समजता तो देव न्हय, जे कितें आमी आमच्या पिंतुरांनी चित्रयता या आमच्या इमाजीन आमी पिंतरायता तो देव न्हय। देव एक विशेश सखत, एक विशेश सखत, आनी ह्या देवाचो अनुभव आमी जोडूंक आमी प्रयत्न करूंक जाय। हाचे पयले वचप आमी आयकले धर्मदूतच्या पुस्तकांतले, सांग पावलू आपलो आपलो मिसांव वावर मुंदरसून वरून वसून तो करस आसलो, आनी ग्रीक देशाच्या आतेन गांवांक तो येवन पावलो, आनी थंयसर तो पळयता जायत्या देवाची मुर्त्यो थंय दवरलेल्यो आस, आनी त्या मुर्त्या मदें एक अल्तार आसली, आनी त्या अल्तारीर अपरिचित देव म्हणले थंय बरयले, आनी हो एक अवकास जोडलो हे समजून सांपावलो त्या आथेन
गांवच्या लोकांक उद्देशून अशें म्हणटा. आळे तुम्ही सर्व बुद्धवंत मनीस, जाणारी मनीस, आनी देवा थंय तुमकां जायती भक्ती आसा, त्या देखून जायत्यो आलतारी तुम्ही दुसऱ्या देवाक तुम्ही दवरल्यात. आनी थंयसर हांव पळयता एक आलतार सच जाचे तूं अशें बरयलां, अपरिचीत देव. आनी ह्या अपरिचीत देवाची हांव वळख तुमकां कर्ण दिवंक आयलो. आनी हें आयकून आतेनाचे लोक भोव संतोश जाले. कोण जाय पुरो हो अपरिचीत देव हाची समजणी आमकां मेळ्ळ्यार कितली बरी. म्हळ्यार तें चिंतून ताका आयकत आसतना सांग पावलू ह्या अपरिचीत देवाची वळख अशें कर्ण दिता. म्हणटा पहिल्या सुवातेर हो देव संसार आनी तांतो आसल्यो सर वस्तू रचलो देव, सर्गा संसाराचो धनी. वापरची जर देव जावन आसा उत्पत्ती ग्रंथाचे ते चिंताप पावलो मतीन दोन अशें म्हणटा. सर कितें ह्या संसारांत आसा सगळें त्या देवान रचले, तो सर्गा संसाराचो धनी आनी तो रचलेलो देव तो. आनी तो म्हणटा मनशांनी बांदलेल्या देवळांनी वस्ती तो करिना. कित्याक जेन्ना मनशांनी बांदलेल्या देवळांत तो वस्ती करी तर तो ताकाच त्या टेंपलाक तो लिमीट करता. ते देखून हो देव सगळ्यांनी आसा, हो देव सगळ्यांनी आसा आनी ह्या देवाक तुम्ही मान करूंक जाय. आनी तिसऱ्यान तो म्हणटा मनशाचे सेवे साखरेची ताका गरज ना. कित्याक तोच सर मनशांक जीव स्वास आनी सर वस्त दिता. सर वस्त रचलेल्या देवाक, सर अधिकार आसलेल्या देवाक मनशाच्या सेवे साखरेची गरज आसा गी? खंडीत ना, खंडीत ना. कित्याक सगळें ताजेच आनी ताका कोणाचीच गरज ना. वस्तू जावन आसा तो अपरिचीत देव. आनी चवथ्यान तो म्हणटा एका मनशा तावन सगळे मनशा कळू ताणें रचला आनी सगळ्या संसारार वस्ती करीशे केला. परतून उत्पत्ती ग्रंथाचे ते चिंताप मुखार दवरून सांग पावल म्हणटा एका मनशा तावन म्हणगे आदमा तावन सगळ्या मनशाक ताणें रचला आनी सगळ्या मनशा कळू ताचे वरवीं उब जाला म्हणटा. आनी मुखार सोनू सांग पावलो म्हणटा ह्या अपरिचीत देवाची वळख दिवन सांग पावलो म्हणटा निजाकय आमचे मदल्या कोणाय तावन तो चड पयस. तो इतलो गणित देव, सर बळादीक, सर पदवीधार सगळे ताचे थंय आसा, पूण हो देव मनशा तावन पयस ना. तो मनशाच्या लागींच आसा, मनशा थंय आसा, मनशा सांगता तो आसा. कित्याक सांग पावलो म्हणटा ताचे थंय आमी जियेतांव, ताचे थंय आमी चलतांव, ताचे थंय आमी आसांव. आमी ताचे थंय आमी जियेतांव, ताचे थंय आमी चलतांव, ताचे थंय आमी आसांव. हे देखून मोगाच्या भोवन भिण्णो हो देव आमचे मदें आसा, आमच्या सांगता तो आसा, आमच्या आमचे थंय तो आसा. आनी आमचे सगळे व्यक्तित्व, सगळे आमचे सालसमखनी, सगळे जे कितें आमी करता ते ताचे थंय, ताचे थावन उबजून येता. ह्या देवाची वळख सांग पावलो आतेन गांवच्या लोकांक कर दिता आनी तांकां भोव संतोश जाता. आनी ह्या सांग पावलोच्या उतराचेर ते मानतात आनी देवाचो तो खरो मोग करून ते प्रयत्न करतात. आनी सगळे लोक जेजू क्रिस्ता ते फात येतात आनी भावार्थाक वेंगतात. मोगाच्या भावनान पयलो खंडी जावन देवाची संपूर्ण वळख आमकां ना, पूण आमी आमच्या जिवीताच्या हर एका घडये ह्या देवाची वळख आमी धरूंक आमी प्रयत्न करता, देवाचो अनुभव आमी जोडूंक आमी प्रयत्न करता.
जे कितले आमी प्रयत्न करता तितले चड आमकां भोगता की आमकां देवाची ओळख उणी उणी आसा. ते देखून सागोस्तीन अशें म्हणटा, आमचो तो रेस्टलेस, कित्याक देवातय तो आत्म वस्ती करता म्हणसर आमकां एका तराची खावची न्ही, एका तराची भ्यास. ते देखून आमी त्या देवाची सर आनी सर ओळख आमी करूंक जाय. जंपुरो पवित्र पुस्तक वाचून नियाळून, जंपुरो हेर धर्मीक आत्मीक कार्य आमी करून, चटपटीक आमी करून ह्या निजा देवाची ओळख आमी धरूंक जाय, स्वभोग आमी जोडूंक जाय. आनी जेन्ना ह्या निजा देवाची ओळख आमकां जाता, निज देवाचो अनुभव आमकां आमच्या जिवितांत जाता, तेन्ना चड आनी चड आमी ताका अत्रेक थांबून चड आनी चड ताचे थंय आमी एक जावंक आमी प्रयत्न करता, आनी खंडीत जावन ते संपूर्ण अनुभव, संपूर्ण वळख आमकां त्या सरकाराच्यान मेळटले म्हणजे भावार्थान भविश्यान आमी आमचे जिवीत जिवंक जाय. तर म्हज्या भावनीन भयणीनो असले कृपा आमकां तो सर्वेस्पदे फावो करून दी. आमी सदांच देवाच्या वळखीन देवाच्या अनुभवान आमी आमचे जिवीत जिवंक तो आमकां कृपेन भरू म्हणून आमचे जावं दी मागणे. सर्गींच्या मगाळा बापा, अर्गां अर्गान स्तुती तुका आमकां हे संवसारी जिवीत जिवंक फावो केल्या खातीर. ह्या संवसारी जिवितांत तुजी ओळख जो अणभोग आमकां चड आनी जोडूंक आमकां कृपा दिल्या खातीर मागता आमी. आमच्या दिसान दिसच्या जिवितान, जिविताच्या हर एका घडयेन तुजी ओळख दवरूंक, तुजो अणभोग जोडूंक, आनी ताचे वरवीं आमच्या जिविताचे नवसरणी आमी करूंक आमकां तूं फावो कर. मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी, आमेन. सर्वेस पर तुमची सुवे आसूं, तुमच्याही सुवे आसूं, आनी सर्व पदवीदार देव बाप पूत आनी पवित्रत्न तुमचे तुमच्या कुटुंबाचेर आपलो आशिर्वाद घालूं, आमेन. मोगचेनो आयसू नियाळ दिल्ल्या मनदीक बाप लिगरी क्रास्ता हांकां तुमचे सुमेस्तांचे नांवें देव बरें करूं म्हणटा. आज आमी कार्मेल प्रेरण बायबल डायरेर पळोवचे प्रमाणे प्रिनिशा अल्मेडा अंबरनाथ मुंबय तावन, फियोना लोबो दुबय तावन, जॉयल सिक्वेरा उर्वा आतां कॅनडा तावन, नताल फेर्नांडीस होन्नावर तावन, लोना कार्डोजा उमजूर तावन जल्म दिवस संभ्रमतात. तांकां तुमचे सुमेस्तांचे नांवें आयच्या दिसाचे सुभाशय आमी पाठयतां, आनी देवाचे आशिर्वादां तांचेर आमी मागया. तुमकां सुमेस्तांक देव बरें करूं म्हणटना हो ऑडियो हेरांक धाडूंक विसरनाकात. संगतच जर तुमकां हो नियाळ वेळार मेळना, कोण धाडटात ती धाडूंक विसरत जाल्यार तुमचें नांव आनी गांव आमकां वॉट्सअप करा, आमी तें सुकोन आसतना धाडून दिता. हांव फादर स्टिवन पिरेरा कर्मेल इतिहासक, म्हजो नंबर आसा 9481263229, 9481263229. देव बरें करूं.